like, subscribe and get notified. In the second part of this series on the Unity Mall proposed at Chimbale Plateau, villagers alleged that the local MLA was responsible for destruction of the village, who they say has kept his ears shut. They also hit out at the tourism minister, who claims he is with the people. Govind Shirodkar pointed that the Chimbale village panchayat has passed 3 resolutions to stop the mall and also filed a police complaint. He warned that if the villagers gather together, the GTDC will have to run away. माननीय सीएम असू हे सगळे तुम्ही उघड्या डोळ्यांनी कशे पळयता म्हणजे तुम्ही करता ते नियम तुम्हीच मोडप जाय तशे हां आणि अनऑथराइजली कसले काम करप तुमकां जाय तशे दिसता तुमच्या मनान येयले तुम्ही सगळे हे करता हे बरोबर नाही म्हणून 3 वेळा आमच्या पंचायतीन जे आसा ती रिझोल्यूशनां जाल्ली आसा की आमचो या युनिटी मॉलाक हे ना म्हणून सपोर्ट ना म्हणून हां वी रिजेक्ट गव्हर्मेंट प्रोपोजल टू हांगासर युनिटी मॉल आसा ते नाकारपा खातीर. आतां इतकें आसून पंचायतीन आमच्या जेन्ना तांकां कळ्ळें की आपल्या कडसून हांगासर नये करता ते हें बी घातला कुंपण घालता म्हणून म्हणजे बॅरिकेड्स घालता म्हणून त्या वेळार आमचे पंचायतीन तांकां स्टॉप ऑर्डर नोटीस काडली. ती सुद्दां स्टॉप ऑर्डर नोटीस हे न करतात ओबे न करता GTDCन आतां कालचीच गोश्ट हांच्यांनी कितें केलें ते पोखलीन व्हरून थंय ते एस्कावेशन करपाक लागले. जेन्ना आमकां कळ्ळें थंय एस्कावेशन करता म्हणून आमी गेले थंय आनी खरें सांगता आमी थंय ताका अक्षरशः हें केलें जर म्हटलें हांगासर जर तुमी जर हे जर घातले जर जायत तेज्या ऑफिसराक सांगलें आनी सकयल जर म्हटलें सकयलसून जर म्हटलें गांवांच्या लोकांक जर कळ्ळें म्हटलें की अशें तुमी करता म्हणून कळ्ळें न्ही आनी गांव जर उठत न्हू हे तुमच्या सगळें आसा तितकें घेवन तुमकां घेवन पळचें पडटलें म्हणून हें काल सांगलें. सो सांगपाचें अशें आसा काल मागीर तेजेर कंप्लेन जाली पुलिशेक आपयलें आमी सांगलें तेंचे कितें पेपर आसा ते विचार तांकां आमचेय पेपर कितें आमचे कडेन आसा तें आसा. सो अशें करून काल जी हें आसा न्हू HEM पुलीस स्टेशना पर्यंत पावली ओल्ड गोवा. सो जो PI जो आसलो तेजो पुलीस स्टेशनार तो विचारपाक लागलो आमकां आमचे कडेन कितें ऑथॉरिटी आसा आनी तांकां विचारपाक लागलो तुमचे कडेन कितें आसा. ते म्हणपाक लागले आमचे कडेन EC आसा एनवायरमेंटल क्लियरन्स आसा टेक्निकल क्लियरन्स आसा म्हणपाक लागले. हांवें म्हटलें तें आसा ओके पूण पंचायतीचें आमचो म्हणलें वेटलँड रूल जो आसा ते आमचे नियम कितें सांगता की हांगासर कसलेच तरेचे डिगींग अथवा एस्कावेशन जावपाक जायना आनी त्याच बरोबर हांगासर कितेंय जरी करतलो जर जायत पंचायतीचें परमिशन जाय पंचायतीचें लायसन जाय. आतां म्हणल्यार तुमी हांगासर पंचायतीचें लायसन नासतना हें सगळें करता आसत जाल्यार हांवें सांगलें PIक हेजेर तुमी कितें आसा ती एक्शन घेवपाक जाय म्हणून कळ्ळें. सो असो सगळो प्रकार जालो आनी आमी हेका सांगलां आतां जर तर ते जर अशेंच जर म्हणजे पंचायतीची हें आसतना स्टॉप ऑर्डर नोटीस आसतना ते जर अशेंच जर काम जर करता आसत फाल्यां तुमी अशें समजू नाका. तर म्हाका त्या बरोबर तो म्हणपाक लागलो PI म्हणपाक लागलो तर म्हणपाक लागलो नोटीस कोणी काडला नोटीस सरपंचान काडला. सरपंचान म्हणपाक हें काम बंद करपाक जाय. अरे बाबा सरपंचाक म्हणलें कंप्लेन कोणी दिला हांवें दिला गोविंद शिरोडकारान दिला म्हटलें एज अ वेटलँडाचो चेअरमॅन म्हणून कळ्ळें न्ही. सो म्हाकाय हांगासर विचारपाचो हें ना आनी आय एम द कस्टोडियन ऑफ दीस हें म्हटलें वेटलँड म्हटलें तूं म्हाका कसो प्रोहिबीट करपाक शकता काय म्हटलें. तूं काल म्हटल्यार सांगतालो की कितें म्हणून तुमी थंय अनऑथराइजली जर ह्या भितर जर सरले जर जाय जाल्यार तुमचेर केस जातली म्हणून ट्रेसपासाची. आतां तुमी करा म्हणून सांगलें तांकां ट्रेसपासाची केस. कारण म्हटलें वेटलँडान आमच्या प्रत्येक कमिटीचोच न्हू वेटलँड मॅनेजमेंट कमिटीचोच न्ही तर संपूर्ण कोणाचो अधिकार आसा चिमलकाराचो तेजेर अधिकार आसा म्हटलें कळ्ळें न्हू जो पयलीं पासून आसलो. सो अशे तरेन काल जे आसा तांकां सांगलां हांवें की जर तर परतून जर तेंच्यांनी आतां जर आनी कितें कसलें काम जर केलें तुमी लायसन घेया पंचायतीचें लिगली कितें आसा तें करा आनी मागीर फुडलें तुमी कितें करा कळ्ळें न्ही. तो पर्यंत तुमकां म्हटलें हांगासर कांयच करपाक मेळचें ना. सो आयज तें आसा तें म्हाका दिसता स्टॉप आसा कालच्या हें जाल्या नंतर आमी कंप्लेन केल्या नंतर. पूण एकूच तुमकां सांगता बाबा आमचो MLA जो आसा हो कानार हात धरून बसलेलो आसा. काल आमच्या सरपंचाक हांव आपयता
थंय सायडीर यो म्हणून सरपंच येवपाक रेडी ना। हांव ताईक असो स्टेटमेंट करता हांगासर की एके वटेन आमची मामी जी आसली विक्टोरिया फेर्नांडीस आणि ह्या रुदल्फान आमच्या गांवची वाट लायिल्ली आसा आणि त्यांच्या बरोबर बाकीचे जे कोण हांगासर MLA जावन गेल्ले आसा त्यांच्यानी वाट लायिल्ली आसा। कारण आमचे जे ऑक्युपेशन जे आसा ट्रायबल लोकांचे चिमलचे सगळे ग्रामस्थांचे हेंच्यांनी या वयले जे हें आसा हें आसा झोपडपट्टी जी आसा तें वयर हेका लागून आमचे सगळे हांगासर आसा तें आमचो विध्वंस केल्लो आसा। आमी कांयच करपाक मेळना आमकां हांगासर चिमलान। आणि त्याच बरोबर आता जे आमचे लोक जे हांगासर हे जाल्ले आसा आतां त्या तळ्याच्या हेचेर जे जगता त्या उदकाचेर भाजीपालो करता हें करता सगळें करता कळ्ळें न्हू। तेंचे आतां समज ते येयल्या नंतर सगळी ती 17 मजली बिल्डींग युनिटी मॉलाचें हें सगळें हो सगळं आमच्या हितून येवन काबार जातलें आमचें। अरे ज्या तळ्याचें उदक पुर्तुगेज टायमार हेका वयताले पणजेक वयताले हें सादें ह्या लोकांक समजना। म्हणजे ज्या दुश्काळ पडलो त्या वेळार रायबंदरा वता हांगा फोंडव्यान वताले हें तुमकां प्रिजर्व करपाक कळना आतां। अरे युनिटी मॉल तुमच्या कोणाक आमच्या हेका जर प्रायम मिनिस्टर जर जाय बाबा असले प्रोजेक्ट फुडें गेल्ले थंय कितें येवन दाखयलें बोट दाखयलें काय म्हणटा हांव बाब रोहन खंवट्याक की हांगासरूच येवन तें कर म्हणून चिमलाच कर म्हणून ना न्ही। आणि सीएमूय ताका कांयच सांगना। सीएमाक हांवें सगळे तेजी हिस्ट्री सांगला हरशी कोणाची रोहन खंवट्याची बाबा तेजे म्हणजे इंटरनल तेजें इंटेंशन कितें आसा तें आमचे कडेन ते हें डायलॉग करपाचें आसलें केन्ना। अरे तुमी बुनियाद तुमची घालून जाली मरे बुनियाद उबी रावल्या नंतर आनी बिल्डींग बांदल्या नंतर तुमी आमचे कडेन हेका इंटरेक्शनाक येतले अशें सांगतालो न्ही बाब रोहन खंवटो आणि आमचो तो MLA तो तर सांगता आतां आपल्या कडेन आपले मेजॉरिटी आसा ते आपूण रावतलो काल पर्यंत तो सांगतालो आपूण जे लोक आसा ते आपूण रावतलो म्हणून हे आमी सहन करचे ना। गांव एकमूट आसा एकजूट आसा आणि आमी हेचो तो हें आसा पळय काय न्ही आमी एकमूट एकजूट रावूनच आमी हें करतले आमची युनिटी जागून। देव बरें करूं।